सदान एक 500 वर्सां पयले देवाचे उतार आयकून आसले. म्हज्या जिवितान देवाचे उतार कशें कार्य जालें म्हणून सांगूंक तुमच्या मुखार कशें व्हरता. सुमार एक 5 वर्सां पयले हांव मुल्कीचे रिट्रीट आयकून आसले. तशेंच मागीर म्हज्या भयणीन म्हाका सांगलें तो नेल्ल्याडे तांचे रिट्रीट जावन आसली JCLMची. तांची तो रिट्रीट आयक तुका इल्लें देवाचे उतार चड मेळटा म्हणलें. तशें हांव आयकून आसली. पूण फस्ट म्हाका काही अर्थ जायनातले. म्हळ्यार आज कशें ब्रदर पिटरान तुमकां हें सांगली देवाचे उतराचे म्हळ्यार ओपारे ते वेचीक कुताचे ते बरं आमी काले म्हणून चिंतल्या पयले आमी कुडींत आसल्या आमकां ते गुंतून नासले देवाचे उतार. आमी ते जस्ट ओपारे म्हळ्यार ते काणी म्हूण चिंतून आसल्या. पूण ते आयकून आसतना केदाळा हांव एक आत्मो म्हणून हांवें चिंतून हांव हें जालें की कुडींतावन आमी ते ट्रान्सफर जावचे आत्म्याक. म्हळ्यार हांव जावन आसा एक आत्मो. ओके आमी आत्म्यात आमी केदाळ कन्वर्ट परिवर्तन जाता की तेदाळा मात आमकां ते देवाचे उतार हर एक आमकां समजता. अदरवायज आमकां काही ते समजना. आमी आनी हांव पयलें काल करतालीं देवाचे उतार म्हाका समजनातले जाल्यार हांव मागतालें पवित्र आत्म्या कडेन. म्हळ्यार म्हाका कशें गूंत आसलें न्ही तशें पवित्र आत्म्या तूं म्हाका जाणवाय दी म्हाका हांवें तुजें उतार हांवें कशें आयकोवचें समजोवन घेवचें म्हणून वयले बार हांव सांगून अशें करनासलें आनी वाचतालें. पूण म्हाका पोरनो सल्लो सुरू वाचतना ते तासोपो मागीर ते लढाई तांचे पुरा रायांचे पुरा आसले ते कळनातले. मागीर ते आयकून आतां ते समजता. इवन आतां नवो सल्लो जाल्यार जेजू कशें उलयलो. जेजू पुरे हर एक आत्म्या रुपांत आत्म्याच्या संगतीन तो उलयलो. तो कुडी विशयी ताणें काही उलोवनातले. तशें आमी केदाळा आत्म्यांत आमी घट जाता गे तेदाळा आमकां कुडींत आमच्या कसली दूख पिडांनी आसल्यार तेदाळा आमकां ताका कमांड करूंक जाता. म्हळ्यार जेजूच्या नांवान हांव आतां एग्जाम्पल म्हाका म्हळ्यार पयलें तकली पडो तशे उपरांत हात दूख आनी मस्त आसलो. पयलीं हांव म्हणटालें म्हाका जेजू तूं म्हाका बरो कर. तशेंच हांव मागतालें कर म्हणटालीं. मागीर आतां तकली पड म्हाका इतली आसली की एक न्हिदेंत म्हळ्यार एक म्हाका करेक्ट एक 7 वरां 8 वरां तशें न्हीद जाता आसलें. आतां तेदाळ उठल्यार मदें जाग जाल्यार जोर तकली पड आसतालें मायग्रेन टायपाक. म्हळ्यार ते सोंसूंक जायनातलें. केदाळ हांव देवाच्या उतारांत आयलीं की हांवें सांगलें जेजूच्या नांवान आमी 1 पीटर ते आसा न्ही 2:24 तुमी ताच्या गायांनी गूण जाल्यार. हांवें ते म्हजे ते देवाचे उतार कशें काम केलें म्हणून सांगल्यार हांव जेजू क्रिस्ताची कूड जावन आसा. म्हज्या कुडींत आसल्यार तकली पडे तुका म्हज्या कुडीचेर कसलोच अधिकार ना. हांव जेजू क्रिस्ताची कूड जावन आसा. जेजूच्या नांवान तुका हांव फरमायता आतांत तूं म्हज्या कुडींत भायर वच आनी पाळा समेत उमटून वचून दर्याक वचून फोड. ते हांव उतार केदाळे आमी रिपिटेशन करतालीं. ते मागीर क्रमेण म्हाका पूण आमी भावार्थान तितले घट्ट आसल्यार व्यक्ती जाता. अदरवायज ते तुका आमकां देवाचे उतार 1 म्हयनो काणूंक पडटा 1 वर्स. पूण आमी ते भावार्थान सांगाचे मागाचे आमकां तक्षणांच जायना. तक्षणच जाय जाल्यार आमी देवाच्या उतरांत मस्त डीप वचूंक आसा आनी आमी आमचे राग आनी काले आसा ते पुरा आमी सोडीचे पडटा. हर एक म्हळ्यार संवसाराच्या हातूंत आमी संगतींत आमी तितके सपरेट जायचे पडटा. आमकां सगळे आमी सोसायटीन मूव आनी जावंक जायना. ते आमी फस्ट ते काणगेचे आनी कित्याक आमकां जेजूचेर मोग आसा आमी बदलाचे. ते केदाळा आमी जेजूचे उतार आयकता गे तेदाळ ऑटोमॅटीक आमी चेंज जाता. आनी केदाळ आमची जिणी चेंज जाता की आमचे तां दुसरी आमकां पळोवन ती म्हणटात आनी तें चेंज जालां म्हाकाय तें जायचें हांवें देवाचे उतार आयकपाचें. कित्याक आमकां संवसारांत आसचे आली 4 दीस मात सड्ड म्हळ्यार आमी एक 70 80 90 वर्सां वाचता. तेन्ना आमकां आमचें मुखलें जिवीत आमकां सस्नीक जिवीत आमकां बरें मेळाचें जाल्यार म्हणजे आमचो आत्मो आमी एका ह्या संवसारांत आनी एका आमी संवसाराक आमी चलता. तेन्ना आमची काल जाता कूड मात आमच्या ह्या संवसारांत आसता ती माती खाता ती चलता. कुडीक काही येना वॅल्यू ना. आमच्या हें आत्म्याक आमी आसचे आमी म्हळ्यार आमचो जडटेक आमचो आत्मो कित्याक आमी आमचो हें जाता प्राण चलता आमच्या कुडींतान. तेन्ना आमच्या कुडींतान आत्मो सपरेट जाता. तो देवा मुखार आमी जडटेक आमचो उबो जाता. तेन्ना आमी कितें ह्या संवसारांत बरें केलां गी देवाच्या उतरांत हांव कितें परिवर्तन जालां गी तें मात आमकां यूज जाता. म्हळ्यार सस्नीक जिवीत आमकां तें मेळचें. तशें म्हज्या जिणेंत मस्त म्हाका बरें जालां. म्हळ्यार आमी सदांय देवाचे उतार मस्त आमी रिपिटेशन करनासता वाचूंक आसता आनी आमी पातयेता. काले म्हणल्यार देवान म्हणा
दें कितें तुमी मागलां तें तुमकां मेळ्ळांच म्हण पातये आनी तें तुमकां मेळटलेंच. आमी तेका म्हणजे जेजू तुवें म्हाका तुवें सांगलें जें कितें तुमी बाबार्थान तें मागलां तुका तें मेळ्ळांच म्हण. तेन्ना आमी कशें मागण्यांत परिवर्तन करचें म्हळ्यार आमचो देव पातेमीचो देव देखून तूं म्हाका सांगताय कितें हांव सकड मागण्यान मागता तें म्हाका मेळ्ळांच म्हण पातयेता आनी म्हाका तें मेळटलेंच. आमी केन्ना पर्सनल आमी मागता गे ते आमी कशें करचें म्हूण सांगलें तें देवान ताच्या प्रवाद्या मुखांतर आनी जेजू मध्ये काल सांगलां तुका म्हणून सांगलां जें तुका आमी पर्सनल मागतना तें आमी कशें करून घेवचें म्हूण सांगल्यार म्हाका म्हणचें म्हाका हांव बरें जालां हांव बरो जालां म्हजें कुटुंब सगळें बरें जालां अर्गां तुका जेजू तशें आमी म्हणून जाल्या उपरांत आमकांच न्ही आमच्या कुटुंबांत ताच्या उपरांत आमचे पती पत्नी मुखार ते आमचे काल सगळे ते एनवायरमेंट आमचे ते चेंज जाता आनी कुटुंबांत केदाळ आतां आमकां इम्पॉर्टंट आमची भुरगीं आतां आयकनात तशेंच म्हणटा आमी केदाळे सांगून येजो जेजू तुवें आमकां बरी मोगाळ जाणवायेन बरली न्ही तुवें भुरगीं दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता कित्याक ते क्रमेण भुरगीं चेंज जातात देवाच्या उतरांत येतात केदाळ देवाच्या उतरांत येतात की ते भुरग्यांक पुरें कळटा आमी कितें करता तें बरें रॉंग म्हणून आनी आतांचे जनरेशन भुरगीं तिके तरणाटे आसतात आयकनात तांकां राग येता काले सांगल्यार पूण ती मागण्यांत आसत जाल्यार ती हर एक आमचे उतार ती आयकतात कान घेतात एके पटी जाता चड न्ही पूण आमी तेका लागत आमी तक्षण उगेत रावचे आमी रागान काही येवलो नजो रागान उलयल्यार आमच्या काल जाता आमच्या जिबेक मस्त पावर आसता आमी ते रागान सांगून सोडल्यार ते एक दीस ते काल जाता उतार ते बी जावन आमच्या मुखार ते रावता ते करून आमी मस्त सत्र्यान आसाचे आनी तशें म्हाका ते हें जाल्लें काले हांगा परत दुखानी आसली तकली पडत आसली मस्त हांवें कामांड करतालें आनी देवाचें उतार मस्त आयकून आमी ते आमच्या काळजांत आमी रोमन दवरल्यार मात आमचें जिवीत बरें जाता आनी दुसऱ्यांकय आमकां सुवार्ता दिवंक जाता म्हळ्यार हांवें आतां आयकलां म्हाका लेलें उतार एग्जाम्पल जेजू क्रिस्त मारिफात म्हाका मेळिल्ल्या दराळ संपत्ती वरवीं म्हजो देव सर म्हज्या गरजांक उदारपणी पावला म्हळ्यार आमी ते पर्सनल अशें मागतना तातूंत दिलां सर तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो म्हणून आमी आतां मागतना कशें म्हजे जेजू क्रिस्त मारिफात म्हाका मेळिल्ल्या दराळ संपत्ती वरवीं म्हजो देव सर म्हज्या गरजांक उदारपणी पावला ते दळ आमी ते मागतना कांय जाता आमी मागून बावर्तान मागून आसल्यार आमकां कोणी आमचे पयशे आनी आसतात तशे उपरांत आमकां बिझनेस जाता हर एक आमचे मस्त इम्प्रूव जाला आमचे कुटुंब मस्त बरें जाला तशें भुरग्यांक बरें कामय मेळ्ळां देवाक जावं हर होगळापणी महिमा